आमच्या शिरवले गांवांत शिमगो उत्सव आम्ही मोठ्या उमेदीन साजरो करता आणि आम्ही पहिली स्टार्टिंग पुणेक आम्ही होळी हाडटा तेच्या उपरांत आमी दुसरे दिसा पाडयाची घालता आणि मागीर आमी चोर आमची आसता चोर जाल्या उपरांत आमच्यो करोल्यो आसता करोल्यो आमी प्रत्येक घराघरांनी घेवन वयता आणि त्या घराघरांनी गेल्या उपरांत कोण गांवकार आहा ताका आमी मान दिता आणि शिरवलकारा गावणग्या म्हणटा आणि कोण पर्याकार आसा ताका आमी मान दिता पर्याकारा गावणग्या म्हणटा कोण शेतकार आहा ताका आमी मान दिता त्या शेतकारा गावणग्या अशें म्हणटा आणि ताका मान दिवन आमी प्रत्येक जणांच्या घरा कडेन जावन वोटी भरता कुटुंबियांची आमच्या वोटी भरता माझे नाव अशोक विठ्ठल गावस। ह्या वर्सा देवस्थान पुजारी होळये पर्यंत माझे काम आसले मी ते व्यवस्थित पार केले। त्याच बरोबर म्हाका एक उमेद जाली की होळी ह्या वर्सा म्हाका हाडपाक मेळ्ळी। रिती रिवाज होळयेचे सगळे कळ्ळे। होळी घातल्या उपरांत आमची पुण्यक चावी बदलता। होळी जाले सगळे कार्यक्रम सोंपल्या उपरांत आमचो दुसरो महाजन सुरू जाता। तेन्ना बरें दिसलें कितें आपूण जेन्ना काम करता तेन्ना कशें कितें त्रास जाता ते सगळें आपणाक कळटा आनी आपूण जेन्ना कितें तरी करता अशें वावुरता तेन्ना दुसऱ्याक सांगपाक मेळटा आनी आपूण वावरूंक तरच दुसऱ्याक सांगपाक मेळटा। धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें। ह्यो ज्यो आमच्यो आतां करोल्यो गेल्यो न्हू त्यो करोल्यो आमी आमच्यो खानार घेतल्या। कोणा कडेन आमच्या परदेशचे गांवान कोण तरी आमचे परदेशी म्हणटा आमी राग धरपाक ना। आमचे शेतकार आसत पर्याकार आसत आनी अशें कोण आसता तेंच्या कडेन व्हरच्यो पडटा आमकां प्रत्येकाच्या घरान व्हरच्यो पडटा। त्यो आमी प्रत्येकाच्या घरान गेल्या उपरांत आमी ताका खानार कित्याक बसयता हेजो तुमकां सांगता की ती आमची एक देवी म्हणून म्हणजे सातेरची माया आणि केळमेची माया ही देवी आसा ती आमी ती खांदाराक घेवन आमकां सगळ्यांच्या दारार व्हरचें पडटा आणि आमी मागीर ती खांदार गेल्या उपरांत तेंच्या घरा कडेन व्हरता आणि घरा कडेन गेल्या उपरांत आमी तेंची वटी भरता पुजा करता आणि आमी ती गाराणां सांगता आणि गाराणां सांगल्या उपरांत मागीर आमी ते दुसरे हे करता परदेश। शिरवलकारा गावून घ्या शिरवलकारा रे गावून घ्या सत्यो येल्यो दारा सत्यो येल्यो दारा सातेरची रे माया सातेरची रे माया
केळमेची रे माया, केळमेची रे माया, आणि भरात्यांची ओटी, भरात्यांची ओटी, आणि करात्याची खोशी रे एकवे, हो रामा करात्याची खोशी रे एक वेळ. बरं दिसता की आमच्या गावात जे कार्यक्रम जातात ते मोठ संख्येन लोक गमन बरे कार्यक्रम करतात. कितलीशीच वर्सां जाली तरेतरेन आतां गोंयांत पळयल्लें आसतलें तुमी की व्हडल्या व्हडल्या देवळांचे लॉक पडलेले आसा आनी कार्यक्रम घटत वयता. आनी तशें जायना आमच्या गांवांत सगळे मेळोन असलो शिमग्याचो कार्यक्रम इतलो बरो करता की कोणचे हितून मतभेद आसले जाल्यार ते येवन भावभाव कशें येवन म्हाका मिटी मारता. ह्योच एका शिमग्याचो अर्थ ह्योच आसा की कोण वायट आसलेलो जाल्यार थंय बरो जाता. ह्योच शिमग्याचो अर्थ. ह्या खातीर इतलें बरें दिसता की आमच्या गांवांत ही अशी भावकी दवरलेली आसा. आमी आमच्या गांवांत 13 गांवकार आसा. 13 गांवकार आसून आनी वयल्यान आमचे ग्रामस्थ आसा, आमचे भाव भयण आसा. म्हणजे जशें की आमी सगळे मेळोन काम करता. 13 गांवकारांक कांयच व्हडले हे काय म्हणजे व्हडले मान बंद ते जायना. फक्त तेंच्यांनी फक्त देवाची तांकां इतलोच अधिकार आसा की देवाची मेन पुजा करप तेंचेर आसा. अख्खो कार्यक्रम आसा तो सगळे 13 गांवकार प्लस ग्रामस्थ वचून सगळे कार्यक्रम करता. एक रावन सगळे कार्यक्रम करता आनी एकामेकाक सहकार्य करता. ह्या कार्यक्रमाक भायल्यान जे आमच्या गोंयच्या भायल्यांचो लोक खूब भरपूर लोक येवन आमच्या शिमगो मोठी हे जाता, मोठो उत्सव जाता. जसो म्हाका दिसता आमच्या गोंयांचो इतलो जायना तितलो ह्यो आमच्या शिरोली गांवांत शिमगो जाता. आमच्या शिरोली गांवांत आनी शिरोली गांव आमचो असो बसलो आसा की कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी गोंय ह्यो एका इतके 3 शिमेचो शिमेर बसलेलो आसा. आनी त्या करून आमची हांगासून महाराष्ट्रासून लोक येतात, केरीसून लोक येतात, गोंयासून गोंयभर लोक येता आनी आमचे ह्या कार्यक्रम शिमगो बरो उत्सव ह्यो करून दिता. आनी ह्यो शिमगो आमचो शिमगो केन्नाच असो जावंक ना की शिरोली गांवांत ह्यो शिमगो बंद पडला किंवा आनी कितें अडचणी खातीर अडोवन रावलो हें केन्नाच जावंक ना. आमच्या ज्या जाणट्यांनी पुर्वजांनी जे घडोवन आमी हाडलेलें आसा आनी तीच परंपरा आमी भुरगे आनी आमी ती फुडें चलयता आनी अशीच आमी चलत दवरतले. आनी आमचो ह्यो शिमगो आसा शिमगे नवे प्रकार आनी फुडें येतले. पण ते आमी फुडें हे करून ताका मॉडिफाय सो करूं शकता. पण आमी जी गांव परंपरा आसा ती आमी केन्ना मोडचे ना. हे आमी परंपरेचेर आमी तर देवा माया साहेबा सातेचे माये, केळम्याचे माये, 18 मेळे, 12 ताळे समजीक दवरलेले माये साहेबींनी. आयज तवकळ फुडी जोडलाय, शिरोल फुडी जोडलाय, मक्या गुण्याक साथ लायलाय, नागरीच्या पानार सुपारीचे किरी जलामदार जोडलेले. तो तू आयज राजी जावचो पडलो माये साहेबींनी. तवकळ फुडी सोडलाय, शिरवल फुडी जोडलाय. हेजो अर्थ तुमकां सांगपाचो कारण म्हणजे आमच्या बापायन किंवा आमच्या कोणतरी आज्यान आमकां कोणी सांगलेला म्हणून तुमकां सांगता. म्हाका हांव भुरगो आहा तो अनुभव म्हाका चड ना. सांगतले आमच्या पूर्वजांनी आमकां सांगला की तळकोळकार, तळोकोळकार आणि शिरवलकार भावभाव म्हणजे त्यांचो आणि आमचो देव एकच कसो. म्हणजे त्यांचे आणि आमचे कळस एकीकडे असलेले. ते त्यांचे ते कितें जाला पळापळी कितें तरी म्हणत ते तेन्ना पळापळी म्हणून असले ते तेन्ना तेंच्यानी ते कळस हेले आणि ते दोंगराक म्हणून दवरले, पेडीन दवरले. ते पेडीन दवरल्या उपरांत आमचो जाणटो गेलो आणि आपलो देव आपलो कळस आपूण हाडटलो म्हणून आपले हितून गेलो, अधिकारान गेलो आणि तो कळस हाडलो. हाडल्या तो कळस आमचो काढल्या उपरांत शिरवळचो तिने आपल्या आमच्या जाणट्यान कळस काढल्या उपरांत ती ऑटोमॅटीक खडी कोसळ्ळी आणि बाकीचे कळस त्यांचे ते पेडीन उरले आणि आमचो कळस भायर सरलो आणि आमचो जाणटो आमचो कळस घेवन आमचे शिरवले आमच्या शिमे भितून येयलो. शिमे भितून येयल्या उपरांत हांगा सातेरी देवूळ आमचं बारीकसो एक आहा. थंय व्हडल्या झाडां बी आसलेली, घोटका झाड आनी कसली झाडां आसली. तर थंय न्हंय आहा लागीं. ते न्हंय कडेन ताका थंय पावंक आनी
संडासाक बी असं झाला आसतलें जाणट्याक ते आमकां खबर ना पण सांगतात ते आमी हांगता ते तेणी थंय तो कळस दवरलो झाडाच्या मुना आनी आपूण तो न्हंयत गेल्या उपरांत येयलो जावन न्हंयत जावन येयलो आनी कळस उखलूंक गेलो जाल्यार कळस उखला ना आलो कळस तुसलो उखला ना आलो ते कारण ताका तिची जागा ती आवडली आनी आवडल्या उपरांत थंय चवकशी केल्या उपरांत कळस उखला ना आलो घट जालो कळस आनी मागीर तेंच्या जाणट्यांनी आमच्या थंय चवकशी केली गाडया ब्राह्मणा कडेन जावन चवकशी केली आनी ते चवकशी तांकां सांगलां की थंय जागा ताका आवडल्या थंय देवूळ बांदचा पडटा तेज्या उपरांत आमी थंय देवूळ बांदलां जाणट्यांचो आमचो देवूळ बांदला हांगा सायटीन आनी तो कळस थंय दवरलो हेंच्यांनी आनी मागीर तेजी थंय स्थापना केली आनी तेज्या उपरांत आमच्या गांवांत तो मागीर कळस हाडलो आनी तो देवूळ आतां ते चालू आहा देवूळ आमच्या तो ह्या देवूळ आमकां हांगा पयलीं ताळ मारचो पडटा चालू आसलो शिमगो आसलो कितेंय आसलें जाल्यार हांगा आमकां पयलीं येवचें पडटा ह्या देवळा कडेन सातेरी आमची थंय आहा थंय आमकां ताळ मारूनच फुडलो कार्यक्रम स्टार्ट करचो पडटा गांवांत आमचो देवूळ उरता आनी चवटो कसो